नमस्कार, हांव साई प्रसाद कुबडे. सगळ्यात पयलीं तुमकां नागपंचमीच्यो हार्दिक शुभेच्छा. नागपंचमी आयच्या दिसा नागोबाची पुजा करता आमी. नागपंचमी म्हटल्यार एक बारीकशी मॅसेज तुमच्या मेरेन पावोवचो एक बारीकसो प्रयत्न आसा. तो म्हटल्यार पर्यावरण. पर्यावरण आमी राखून दवरपाची गरज आसा. आता पर्यावरण म्हटलें तर हेतून सगळे येयले, पशु पक्षी जनावरां भितर येयली, नागोबा येयले, गोमाता येयली, जे रस्त्याचेर भोंवतात ते जे आमी म्हणटा स्टे डॉग्स, हे सगळे भितर पर्यावरण येयलेले आसा. आता पर्यावरण म्हटलें की जी जनावरां आसा ही आजूबाजूक आमच्या सरावंडींग सदांच भोंवत असतात. आणि सर्प म्हटलें न्हू की सर्प म्हटलें की आमी पळयता की आमच्या घरांनी येता, आमच्या कंपाउंडान, आमच्या प्रॉपर्टीन येता, आमच्या शेतांनी भाटांनी सरावंडींग सगळी कडेन आमी पळयला की सर्प आसात. आनी सर्प म्हटलें की पयलीं सगळे जाणूच भियेतात. आणि अशा टायमार आमी पळयला की खंयचो जेन्ना सर्प आमच्या घरान येता व सरावंडींग आसता, आमी भियोन आमी कितें करतात, तेका दुखापत करपाचो आमी प्रयत्न करतात. सो अशी तुमी करच्यो न्हू, तेका दुखापत करच्यो न्हू, हार्म करच्यो न्हू. तुमी जो एमर्जन्सीचो कॉल आसता, एनिमल रेस्क्यू आसात, एनिमल लावर्स आसात, तांकां कॉन्टॅक्ट करचो. जे सर्प मित्र आसात, जे सर्प स्पेशली जे मनीस आसात धरपी, तांकां तुमी कॉन्टॅक्ट करचो. ते तुमच्या घरा कडेन येतले, सर्पाक धरतले आनी ते सेफली एका जाग्याचेर रानान वचोन रेस्क्यू करतले. सो खंय ना खंय अशी मॅसेज दिवपाचो प्रयत्न आसा की जेन्ना सर्प तुमच्या घरान येता तेन्ना तुमी ताका हार्म करच्यो न्हू. हो एक बारीकसो मॅसेज आमी दिवपाचो प्रयत्न करता. फाटल्या दिसांनी आमी पळयला की असोच एक मनीस, आमी पळयला एक व्हिडिओ जो आसा हो सगळे कडेन व्हायरल जातालो. तो व्हिडिओ म्हटल्यार एक मनीस जो आसा हो अजगराक आमी पळयला की बोडयेन जबर मारता. अजगर जो आसा हो वचपाचो प्रयत्न करता, परत परत ताका आडोवन तो मारता आनी त्याच्या उपरांत शेवटी आमी पळयला की ते मारून जाल्या उपरांत ताका तेणें उज्यान उलपून उडयलेलो आसा. हे आमी दृश्य पळयलेलें आसा. त्याच्या उपरांत आमी कुचेले हांगासर सुद्दां पळयला की जे कुत्रो आसा ताका सुद्दां कोणें एका ग्रावंडाचेर हाडलो, ताका जबर मारलो, चेनीन बांदून दवरलो आनी ताका सुद्दां हुलपून उडयलो. हे सुद्दां आमी पळयलेलें आसा. आतां रिसंटली सुद्दां आमी पळयला 2 दिसां पयलीं ओल्ड गोवा हांगासर एक मनीस आपल्या गाडयेक बांदून एका पेट्याक दोरयेन पांयान ओडीत व्हरता. हे सुद्दां आमी पळयलेलें आसा. सो अशा गोष्टींचेर ते जे कोणी अशें कृत्य केला तेंचेर एक्शन सुद्दां आमी जाल्ली सद्याक पळयलेली आसा. एकूच मॅसेज आसा की अशें तुमी करचें न्हू. जी मेंटेलिटी आसा पळय ती तुमची खंय ना खंय बऱ्या जाग्याचेर खंय ना खंय अशी यूज करप न अशे गोष्टींचेर. आमी जायत्या वेळार पळयलें की पशु पक्षी जे आसा जनावरां दुखयलेले वयता. सो अशें खंय ना खंय करचें न्हू. ही एक मॅसेज आमी तुमच्या मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न आसा. सो आयच्या दिसा नागपंचमीच्या दिसा तुमकां सगळ्यांक परत एकदां हार्दिक शुभेच्छा.